स्मार्ट सिटीचें काम दिल्ल्या डेडलायनी भितर जातलें, मात कशें जातलें सांगूंक शकना, बाबूश उलयलो. So as per the date, CM has given a deadline. So basically we are just following on that, and we will see. I am going around basically to see the work. As I said, as far as the quality of the work, I cannot give you any guarantee. But the thing is, the completion of the work is there. There I can tell you by 31st May, the work will be complete. आनी सर, कन्सल्टंट दिश्टी पडना म्हणटा, ते कन्सल्टंटाचे कशें कितें सॉल्व जातलो इशू? पळय, आतां आतां ते घेवन बसले बसले ते कांय जावपाचें ना ना. मागीर आमी झगडींच करूंक लागतले ते कन्सल्टंट कडेन. तो येवंक ना आनी हो येवंक ना. हिंगा आमकां जाय पयलीं सगळे टीम हेजे आमचे कोण हें आहात आमचे कॉन्ट्रॅक्टर. कॉन्ट्रॅक्टराची टीम सारकी आसूंक जाय थिंगा काम करपाक आनी दीस रात हे कॉन्ट्रॅक्टर टीम काम केल्यारूच ही डेडलायन मेवतली. कोमुनिदाद कन्व्हेन्शनाच्या थारावाचेर बाबूशाक विचारले, बाबूशाची जाप पळयात. कोण न्हिदलेलो? सरकार न्हिदलेलो की कोमुनिदाद न्हिदलेली तें पयलीं पळोवंक जाय. ते बांदता आसतना की थोडे लोक सीएमान सांगलां तें सारकें, थोडे आहा 15 वर्सां, 20 वर्सां. ती 20 वर्सां तुमी कोमुनिदाद न्हिदलेली की सरकार न्हिदलो तें आमकां पयलें पळोवचें पडटलें. तेंकां लागून आमी फाटीं गेल्यार हे हेजेर म्हणजे तें समाधान कितें पूण येवंक जाय. प्रुडंटा खातीर स्वप्नील तारी आनी शिरीष कुंकळेकर.